Do not buy Ola. Stop sale in Goa. Do not buy Ola. Stop sale in Goa. Do not buy Ola. Stop sale in Goa. हांव वाळपयचो सो म्हाका 8 म्हयने जाले गाडी घेतल्यार हांवें 8 म्हयने घेतल्यार आनी 3 म्हयने गाडी हांवें चलयली आनी मागीर हांवें शोरुमान बॅटरी गेली म्हणून शोरुमान दिली. शोरुमान गेली म्हाका सांगलें गाडी रिपेरिंग करून दिता. 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने जाले गाडी रिपेरिंग करून दिवंक ना. जेन्ना तेंच्या मॅनेजराक विचारलें हांवें तो सांगता हेज्या वयर आनी कोण आसा सो तो सांगतलो म्हणटा. सो ताका कॉल केलो जाल्यार तो सांगता कितें बाबा गाडी इतक्यान आतां मेळची ना तुका टायम वयतलो. थोडे दिसान मागीर परतून गेलो आनी मातसो वाद जालो तेंच्या वांगडा बाबा इतके टायप गाडी कितें जायना 5 म्हयने जाले काय 5 म्हयन्यान गेलो आजून गाडी कित्याक रिपेरिंग जायना हें विचारलें जाल्यार तुजो कोण तरी वयर ACL कोण तरी आहा नांव तेजें कितें म्हाका खबर ना वाळपयचोच भुरगो तो डायरेक्टली सांगता तूं CMा कडेन चल ना CMाच्या बापाय कडेन चल आपल्याक तुजें पडलेलें ना ते डायरेक्ट तेणें सांगलां. आनी तो प्रश्न डायरेक्ट सांगता की तूं गाडयेक उजो मार कितेंय कर गाडी घेतला तुवें आमी तुका गाडी घेवन फोर्स करूंक ना. हांवें जर गाडी घेतली तर मेंटेनन्स कोण करतलो कितें मोडलें कितें कोण करतलो रिपेरिंग करतलो शोरूम करतलो न्ही नाल्यार कोण कितें करतलो पयशे हांव दिता दिना म्हणा. पूण तो डायरेक्टली सांगता पळय न्हू गव्हर्मेंटा कडेन चल कोणा कडेन चल ही भाशा उलयता पळय आमच्या कडेन जाल्यार आमी घेवपाचें कित्याक आमी घेवन फोंडान पडला. एक तर आमचे गाडयेचो फूल पयसो आमकां रिटर्न कर नाजाल्यार आमची गाडी रिपेरिंग करून आमकां 8 दिसां भितर आमकां गाडी मेळोंक जाय. जाल्यार हें सदांच हांवें चलतलें कारण तो कोण मेन आहा पळय वाळपयचो भुरगो तो डायरेक्ट दादागिरीची भाशा उलयता दादागिरीची इजाज खान तो भुरगो. आनी मेन कितें जालें PX जेन्ना हांवें कॉन्टेक्ट केलो PX सांगलें वाळपयचो तो PSI आहा ताका सांगलें PSI मेन उलयलें PSI डायरेक्ट शाणपणां लागली तूं कोणाक सांगता काय म्हणून आपल्या फाटल्यान कोणाक तूं जाणा असली भाशा उलयता तो. प्लीज हेजेर CM बाब तूं मातसो लक्ष दी हेजेर कितें आहा पळय लोकांक कितको आतां येदो व्हडलो गोंय आसा येद्या गोंयांत प्रत्येक जाण कडेन गाडी चडश्यो इलेक्ट्रीक म्हणून घेतलेली आहा. तुमी हेजेर सपोर्ट केलो इलेक्ट्रीक गाडी घ्या गोवा ग्रीन हें चलना न्ही म्हणून पेट्रोला खातीर खूब गरिबां खातीर आतां भरपूर इश्यू जाता हो की गरीब आसा पळय हांगाच्या जर पणजे कामाक वचूंक जाल्यार पेट्रोल 200 रुपया 300 रुपया वयताच. इलेक्ट्रीक गाडी घेतल्या कारणान ज्या कारणान तो एक पेट्रोल ते खंय सेव जाता पळय एक इलेक्ट्रीक बील एक 1000 येता म्हयन्याक जो 4000चो खर्च आहा पळय 3000 खंय सेव जाता म्हणून गरीब गाडी घेता. आनी ताजो गाडी ही घेतल्या उपरांत जर हो जर ताजो लॉस जाता पळय न्हू जाल्यार गरीब ना एक तर जीव दितलो नाल्यार गाडयेक शोरुमाक उजो घालतलो. हें बाब CM बाबा तूं हेजेर कितें तरी एक्शन घे नाल्यार फाल्यां अशें आतां भुरग्यांक उलयलें पळय की बस आमच्या हाती भायर वयतले पळय तशें जावंक जायना अशें घडोवंक जायना कारण ते बाउन्सर हाडून दवरता बाउन्सर हाडटा गुंडा हाडून थंय शोरुमान दवरता आनी आमच्यार कोण मनीस विचारांक गेलो ताका गळ्याक धरता. अशी परिस्थिती जाल्या कित्याक जाल्लें शोरुमांत पयर अशें जालेलें आहा की तेंच्यांनी 8 बाउन्सर हाडून दवरले ते डायरेक्ट अशें गळ्याक धरूंक येता फुडें आतां खंयचे बाउन्सर कितें आमी न्हू कळो पण ते गुंडाराज करून दवरला हांगासर तो. हेजेर CM बाब मातसो लक्ष दिया आनी हेजेर कितें पळया. हांव एक ओला ओनर हांवें गाडी घेतल्या एक 1.5 वर्स जालें पूण म्हाजी गाडी जी आसा ती 6 म्हयने सर्वीस सेंटरां आसता जाल्यार 3 म्हयने फक्त घरा आसा. सो आमकां एक फाटले जेन्ना एसेंब्ली जाली तेन्ना खंय गव्हर्मेंटानूच एक सांगलेलें की EV बायकां घेवची म्हणून तेंच्यांनी भरपूर सबसिडी दिल्ल्यो की लोकांनी जाता तितली EV बायक घेवपाच्यो. सो तेकाच लागून आमी खंय तरी मुखार सरले आनी ह्यो इलेक्ट्रीक गाडयो घेतल्यो. सो आतां गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदता आमी आतां इतले 1.5-2 लाखाच्यो गाडयो घेतलेल्यो आसा पूण त्यो गाडयो घेवन आमकां आतां शोरुमां दवरच्यो पडटा. सो हांव गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदता की ह्यो गाडयो आमी घेवन सर्वीस सेंटरां दवरपाच्यो काय चलोवपाच्यो वयता. आनी मेन ही ओला कंपनी आहा पळय तेंची एक पॉलिसी आसा ते सगळे तालुक्यांनी आपली सर्वीस सेंटर घालता जशें आनी लोकांले कशें आहा मेन जी सर्वीस सेंटर आसली कारण की लोक गाडयो घेता. सो हांव लोकांक सांगता जी ओलाची जी सर्वीस सेंटर आसता पळय ती फक्त एक 2 ते 3 म्हयन्या खातीर चलता. तेंच्यांनी वास्को स्टार्ट केलें तें बंद उडयलें म्हापसा स्टार्ट केलें बंद उडयलें मडगांवूय बंद उडयलें. सो सगळ्या ते कितें करता आपल्यो गाडयो सेल करता आनी सर्वीस सेंटर बंद करता. सो लोकांनी फक्त गाडयो घेवपाच्यो आनी मागीर सर्वीस सेंटरां दवरपाच्यो नाजाल्यार त्यो घरा दवरपाच्यो. सो हांव CMा एकूच विचारपाक सोदता की आतां आमी तुका लेटर दिवन येयल्ले आसा तुवें एक्शन घेता सांगल्या सो जाता तितले बेगीन तुवें हेजेर विचार करचो की आमचे ऑलरेडी मायंड हें आहा तें फ्रस्ट्रेट जाता. सो आमकां लास्ट असो प्रसंग घेवपाक जायना की आमी शोरुमां किंवा सर्वीस सेंटराक वचोन थंय कितें आमचे अशें हाती भायर आमी वयतले आनी दुसरें एक्शन घेतले. सो आमी तेका लागून बेगीन CMा तर स्पेशल सांगता हेजेर तुवें आपले बेगीन आन्सर दिवपाचें.
सीएमा गेल्ले, सो तेणी लेटर घेतलेलें आसा आनी तेणी ऑलरेडी सांगला की ताका खंय भरपूर ओलाच्यान कंप्लेनी कस्टमराच्यो कंप्लेन येत आसा. सो तेणी सांगला आपूण हेजे जाता तितले बेगीन प्रेस दितलो म्हणून. सो दुसरें हांव गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदतां की तेंची सद्या सांकळी, वाळपय आनी वेर्ना सर्वीस सेंटर चलता. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की तुमी तेजें मॉनिटर करचें. थंय बाबा गाडयो कश्यो आहा त्यो धाडून थंयची परिस्थिती स्पेशली वचोन पळोवपाची. वेर्ना, सांकळी आनी तिसऱ्या ते वाळपय ही तिनूच सद्या सर्वीस सेंटर चलता, बाकीचे तेंचे खंयच ना. सो काणकोणचे जे लोक, पेडणेचे जे लोक आहा तांकां सर्वीस सेंटर जर गाडी कितें मोडली जाल्यार रिक्षेक घालून किंवा कशी आपल्याला पर्सनल हें करून ती थंय हाडची पडटा. आनी तेवूय ते सर्वीस सेंटरा मेन कितें आसा की थंय कामां जायना. तुजी 2-2 म्हयने गाडी उरता आनी जेन्ना तूं येता 10 पावटी मारता तेन्ना खंय ते हात घालता. सो हेजेरूय गव्हर्मेंटान मातशी एक्शन घेवची, जेणे करून आमच्या सगळ्या गोंयकार भावा भयणांक जे पळय त्रास जाला. आनी हे त्रास कसले तर गव्हर्मेंटान आमकां एनकरेज करता की इलेक्ट्रीक व्हेकल वापरच्यो, इलेक्ट्रीक व्हेकल वापरून पोल्युशन कमी करचें, ग्रीन एनवायरमेंट धरचें. हे सगळे आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान आनी तेज्या वयल्यान आमी इलेक्ट्रीक व्हेकलाक वयचो अशें म्हणून एनकरेजमेंट जेन्ना करता तेन्ना गोंयान ओला इलेक्ट्रीक युजर, ओला इलेक्ट्रीक स्कुटर ज्यो आसा हेजी अशी दयनीय स्थिती जाल्ली आसा की गोंयान सादारण म्हाका दिसता 5 ते 10 हजार सुद्दां ओला स्कुटर आसूंक शकता. पण आयज तेची स्थिती जर अशी पळयली जाल्यार लोक घेतलेले अशें जाले की त्यो सर्वीस सेंटराचेर तेंची आमकां सर्वीस मेळना सारकी. लोकांच्यो 3 ते 6 म्हयने अश्यो सर्वीस सेंटराचेर गाडयो पडून आसा. बारीक बारीक मायनर वर्काक लागून स्पेर्स ना, तेंचे कडेन एक्सपर्ट टेक्निशियन्स ना. दुसरें थंय अशें म्हणूंक शकता आमी की थंयसर फ्रॉड सुद्दां चलता, मेल प्रॅक्टिसीस चलता. तर फ्रॉड कसले आमी अशें पळयलां लोकांच्यो गाडयो उसोवन घातलेल्यो आसा. अशें रस्त्यार भायर पावसाक वताक सगळे पडलेले आसा, उसयल्ले आसा, भितर थोडे पार्ट्स ना. हे खंय गेले, कोणेन काडले, कारण थंयसर एक CCTV ना, कोण सेक्युरिटी ना. आनी हेजेर गव्हर्मेंटाचो हेजर कंट्रोल ना काय कितें कळना. जेन्ना गव्हर्मेंट जेन्ना मॅन्युफॅक्चरराक आनी काही प्रमाणात आमच्या कंज्युमराक सुद्दां जेन्ना पळय सबसिडी दिता जावं आनी कितें मॅन्युफॅक्चरराक जो कोण पळय इलेक्ट्रीक व्हेकल जाता ताका जेन्ना जे कितें फॅसिलिटीज दिता तेन्ना गव्हर्मेंटाचो हेजेर कंट्रोल आसपाक जाय आनी तेन्नाच हें जावंक शकता. आतां आमी वेर्णा सर्वीस सेंटर्साचेर जर पळयलें जाल्यार सादारण 800 स्कुटरी अश्योच भायर पडलेल्यो आसा आनी थंयसर कसलेंच काम चलना. गेले 1 म्हयनो जालो हो सर्वीस सेंटर बंद आसा. आनी खंय खंय सर्वीस सेंटर चालू आसलेले थंय तेय बी बंद जाल्ले आसा. पूण तेंचे शोरूम जे आसा खंय खंय थंय चालूच आसा, सेल चालूच आसा. तेन्ना आमची मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन की ओला इलेक्ट्रीक स्कुटर ज्यो आसा सद्या तरी तेचो सेल गोंयान जो आसा बाकीच्या सगळ्या अक्रॉस द इंडिया म्हणटा तशें अश्योच भानगडी जाल्ल्यो आसा आनी लोकांचो तिडकूय तशीच उदकावल्ली आसा. तेन्ना गोंयान गव्हर्मेंटा कडेन आमची विनंती आसा की हांगलो सेल्स ताबडतोब बंद करचे, तेंचे ट्रेड लायसन्स सुद्दां सद्या स्टॉप करचे, रिवोक करचे. आनी जे पळय आमच्यो एका स्टोराचेर 800 जाल्यार बाकीचे कडेन आनीक सादारण 500 ते 1000 भर थंय आसतलो. म्हणजे सादारण 2,000 स्कुटरी अश्यो ज्यो पेंडींग उरलेल्यो आसा त्यो सगळ्यो क्लियर केल्या शिवाय सेल तांकां चालू करपाक दिवच्यो न्हू अशें. आनी हे बाबतीन आमी आयज आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आमी अपॉइंटमेंट घेवन आमी तेंचे कडेन रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. हांगा थोडेच लोक दिसलेले आहा कारण वाटेक आहा थोडे, टायमींग आहलोलो 10. पण कितें आसा मुख्यमंत्र्याक आनी कितें खंयच्याय हितून फंक्शनान व्यस्त आसल्या कारणान ते बेगीन वयचे पडल्यान आमी आतां तांकां रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी मागता गव्हर्मेंटा कडेन हेजी बेग्यांतल्या बेगीन दखल घेवन सगळ्यांक हो न्याय मेळचो आनी ओला युजर्स जे आसा ते आमचे जे फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा तांकां तेंचें फ्रस्ट्रेशन ते कमी करचे आनी बेग्यांतल्या बेगीन तांकां डायरेक्शन दिवचें म्हणून. म्हजें नांव मयूर देसाय, हांव कुडचड्या वयलो आनी एक हांव फ्रस्ट्रेटेड ओला ओनर. सगळ्यांक खबर आसा की आमी कश्टान जोडून गाडी घेतल्या, एक सेविंग करतले म्हणून. तेजे आजून EMI चालू आसा, EMI कंप्लीट जावना, गाडी सुटूना. पूण आमकां हांगा आमची गाडी शोरुमान कुसता. वेर्ना शोरुमाचो आयचे डेटीक ग्रेवयार्ड जालेलो आसा आनी जशी ग्रेवयार्डान परिस्थिती आसा तशी गाडयेची परिस्थिती जाल्या. आमची हांगा मेंटल हॅरेसमेंट, टेन्शन, स्ट्रेस इतलो वाडलेलो आसा की त्या टेन्शनान आमी ओला युजर्स, ओला ओनर्स आसा ते रॉंग स्टेप घेवपाक लागल्या आनी फाल्यां तेच झगडी करता आनी मागीर तेंचेर उलट मागीर पुलीस कंप्लेंट जाता आनी ते मागीर नाचतात. स्वता आयज ओला ओनर्स आसा ते गाडयेक उजो लावपाक लागल्यात. ते फ्रस्ट्रेशन लेवल त्या लेवलाक पावलेले आसा. आनी
ह्या स्ट्रेसान आयज जर ओला ओनर रातचो न्हिदलेले कडेन अटॅक येवन सुद्दां जर मेलो जाल्यार हे ओला कंपनी आनी हेका तेका कोण कॉम्पन्सेशन दिवपाना. ह्या रिपोर्टान येवपाना की ओला ओनर तेजी ओला गाडी मोडलेली म्हणून तो टेन्शनान कसो वयतलो, दुसरी गाडी कशी अरेंज करूं, हे टेन्शनान चिंतून चिंतून तो रातचो मेलो आनी तो आयज तो तेजी हेल्थ बिगडटा, तेजी कोणूच भरपाई करपाना. तेका लागून रिक्वेस्ट आसा ओला ओनराक, कंपनीक आनी आमच्या गव्हर्मेंटाक सुद्दां, प्लीज ह्या केसीन तुमी प्लीज इंटरफियर करात आनी सगळ्यांक हेल्प करा आनी ह्या प्रॉब्लमांतल्यान आमकां सगळ्यांक प्लीज भायर काडा. आनी जो पर्यंत हो प्रॉब्लम सॉल्व जायना तो पर्यंत ह्या गाडयेचो सेल आसा तो प्लीज तुम्ही स्टॉप करा. ना जाल्यार हे अशेंच वाडटले आनी केसीस वाडटले आनी आउट ऑफ कंट्रोल जातले. आनी मेन इम्पॉर्टंट पॉयंट सांगपाक सोदता की आयज जो ओला ओनर गाडी रिपेर करपाक शोरूमान व्हरून दवरता तेका एक्नॉलेजमेंट कॉपी डॉक्युमेंट दिना कंपनी. जर फाल्यां तेजे कडेन कांयच प्रूफ ना की हांगा जर गाडी जर शोरूमान गायब जाली जाल्यार डायरेक्ट शोरूम म्हणटले की तुवें गाडी हांगा हाडलीच ना, दिलीच ना, तुका आमी सांगलेच ना. तेंचे कडेन सादो गाडी चार्ज करतलो जाल्यार चार्जर ना, चार्जर पॉयंट ना, पूण ना जाल्यार तेंची दिसभर शोरूमाची लायटी चालू आसता पूण गाडयेचो चार्जर ना. ही आमची येतर कंपनी आसा ती तेजो सेल ना तरी आसतना आख्खे रस्त्यार तेजे चार्जिंग पॉयंट. पूण हे ओलान इतली गाडी सेल केल्या पूण तेंचे सादे शोरूमान चार्जिंग पॉयंट ना, रस्त्यार ना ते नात. असले लेवलाची ही कंपनी कितें चित्ता आनी हेंच्यांनी हेंचो कितें आसा आनी कितल्या लोकांक हे लुट्टले म्हणटा ते खबर ना. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता जातले बेगीन रिपेर गाडी करचे आनी सगळ्यांक ओला ओनर्सांक तेंची गाडी रिटर्न करची बरे भाशेन. थँक्यू. माझे नाव आकाश कुळालकर आणि हांव एक ओला ओनर. माझी जशी गाडी मोडल्या कारणान ती वेर्णा सर्वीस स्टेशनान 2 महिने जाले आसात आनी आतां म्हाका कामाक येवपाक वचपाक खूब त्रास जाता. म्हाजे कडेन ती हांवें एक गाडी घेतिल्ली म्हाका कामाक येवपाक वचपाक बरें पडटा म्हणून, बट ती आतां मोडल्या कारणान म्हाका खूब त्रास जाता आनी अशेंच कितले लोकांक त्रास जाता आसतले. आतां खूब जाण आसात ते कितें खूब गरीब आसता म्हणून गाडी घेतात ते, आतां तांकां सुद्दां कितले त्रास जाता आसतले ते आमी सांगपाक शकना. म्हणून म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की आमकां कितें तरी आश्वासन दिवचें की गाडी बरोबर जातली सगळ्यांची आनी हे अशें मातशें बरें जातलें अशें म्हणून हांव हे आतां काबार करता. Do not buy Ola. Stop sale in Goa. Do not buy Ola. Stop sale in Goa. Do not buy Ola. Stop sale in Goa. तुम्ही पळयतात GNH. लागे मुझ माय ओ मेलो कितरे रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें. हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह. मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस. गाडी सारखी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आणि मग दोतोरा घेवत मरे. पळय